Welcome back to Ingova's News. Farmers in Kiri Penne are grappling with the significant challenges as their laboriously cultivated paddy fields have been severely affected by the natural flooding. While efforts to restart cultivation are underway, a new problem has emerged. Stray animals are damaging the freshly planted crops by eating them. The farmers are calling for urgent action to protect their fields from these animals, as they struggle to recover from the previous losses caused by inundation. आता हे 1.5 महिना झाले पाऊस पडत हा आणि और येलेले हा आणि 50 रुपये पेणी आम्ही हाडली ते आम्ही आता किती म्हणान ते जर लहान मागरायचे हाडले पेणी एक 30-40 आणि त्याचे पैसे झाले कितले आणि आम्ही किती करपाचे ते जर औरान जर गेले जाल्यार आमकां बेश्टे त्रासान न्हय इतले बरे लुकसाण आमकां आणि कितें करपाचें आमी म्हणून आमी आतां पळोवया हे आतां कितें जाता ते त्या आजोबाच्या नांवान आतां लायता आनी कितें सांगपाचें तेणीच आतां आमकां दिवपाचें सरकारान आनी कितें आनी आजोबाची कृपा. A large mango tree collapse on the main beach road at Madlawada Arambol has caused a significant traffic jam for four-wheelers stuck for over 2 hours. Local Punch member Santan Fernandez and social worker Digamba have called on the government to establish a fire station in the Mandre constituency. They highlighted the lack of nearby fire station, which result in fire brigade taking over an hour to reach the area, underscoring the urgent need to improve emergency services in the region. हाली दिसांनी पाऊस खूप लागला आणि त्याच भाशेन गिमाच्या दिसांनी सुद्धा आमच्या वाटेन मांद्रे मतदारसंघात खूप असे नॅचरल कॅलॅमिटीज घडतात जसे की जंगलांक आग लागता आयज तर पावसामुळे सगळ्याक झाडां पडटात आणि हे आता कशें जालां की आयज आमच्या आत्ता एक क्षणाक आमच्या हरमल गांवांत चर्चीच्या कुशीक झाड पडलेलें आसा 2-3 वरां जाली लोक वाट पळयता सारी हे केन्ना फायर ब्रिगेड येतली आणि ते झाड काडटली आणि रस्तो मोकळो जातलो रस्तोच मेकळो जायना अशा परिस्थितीन आमच्या मांद्रे मतदारसंघात फायर ब्रिगेडी खातीर खूप त्रास जातात ते हांव सरकाराक विनंती करता की सरकारान आमच्या मांद्रे मतदारसंघा खातीर एक फायर स्टेशन स्टार्ट करचें नवें आणि थंय जे फायर ब्रिगेडीचे इक्विपमेंट लागतात ते आमकां अवेलेबल करून दिवचे. मदल्या वाड्यार एक आंबो पडला बेकरीच्या सामकारूच उण्यात ते आता 1.5 तास जालो फायर ब्रिगेड अजून पावंक ना हांगा तर आमचे हांव पंच मेंबर म्हणून हें करता आमकां मांद्र्यान एक फायर ब्रिगेडीची मागणी हे करून हांगा दिवची म्हणून हांगा मांद्र्यान आमकां कित्याक पेडणे सुन येता म्हणसर चड टायम लागता कित्याक आख्खे मोरजे आनी कितें झाडां बी पडटा थिंगाय वयचें पडटा हें आमकां त्रास जाता म्हणून हांगार एक आमकां फायर ब्रिगेड दिवपाचें. In a significant move to bolster security, the Kalangut Panchayat inaugurated CCTV cameras at Dolphin Circle. The event, attended by key community leaders and law enforcement officials, marked a major step in enforcing public safety and crime prevention in the area. केन्नाय पुलिसांक किंवा बाकीच्या एका आमकां प्रॉब्लेम फेस जातालो जेन्ना कितें क्रायम जातालो किंवा अनवॉन्टेड थिंग्स जाताले आनी मोस्ट ऑफ द ट्रॅफिक जी आसा जी डॉल्फिन सर्कलांतल्यान पास जाताली आनी हांगा कॅमेरा इन्स्टॉल केल्ल्या कारणान की हांगा केन्नाय जर कितें अनवॉन्टेड थिंग्स घडली आनी एक आमकां एक माध्यम ह्या CCTV माध्यमांतल्यान क्रायम डिटेक्ट करपा खातीर आमकां हेल्प जातलो अशें गृहीत धरून सरपंचान सगळे पंच वांगड्याच्या सहकार्यान हो इन्स्टॉलेशन हांगा केल्लो आसा आनीक हेजो ताबो आमचे पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन दिल्लो आसा. आज PI आमचे पावले ना तरी सुद्दां तांचे कडेन कनेक्शन तेंचे हातांत सुटलें आसा. हेजे फुडें हांगा जर कितेंय अनवॉन्टेड थिंग्स जाले क्रायम जालो आनीक ह्या जंक्शनांतल्यान तो मनीस जर पास जाला जाल्यार ते आमकां डिटेक्ट करपाक खूब सोंपें जातलें. ह्या वेळाचेर सगळे पंच वांगड्याचे तशेंच सरपंचाचे डेप्युटी सरपंचाचे चडांत चड देव बरें करूं कारण एक बरें डेव्हलपमेंटल काम जे आमी रस्ते करतात गटर करतात हे डेव्हलपमेंट हो आमचो बरो फाटलो पण जे IT डिपार्टमेंटान IT खात्यान जे काम पाऊल उचललां पंचायतीन खरेंच बरें तपनायक पात्र ठरतात अशेंच पाऊल उचललें आसा. आमकां खरेंच गरज आसली अशा CCTV कॅमेऱ्याची
कारण हे सर्कल आसा डॉल्फिन सर्कल हे मेन आमचें जंक्शन आसा आणि खुबशे कालांगुटान अशे इन्सिडंट जाता। त्या दिसा एक हांगासर गाडी पडली, तशेंच कालूय एक इन्सिडंट जाला ते भुरगो मेलो। सो अशे जे इन्सिडंट जाता ते लोकांक कळना, दिसना न्हू कितें जाता रातचे। सो जर तर अशे CCTV कॅमेरा आसत जाल्यार खंय कितें जाता हें आमकां कळटा। सो खुबशे अशे विचार असले की स्ट्रॅटेजिक लोकेशन्स आहा पळय कालांगूट आमचे, ते अशे CCTV कॅमेरा जाय आसले म्हणून। आणि आयज खरेंच बरें दिसता जे सरान उलयले की ह्या जंक्शनाचेर आमी CCTV घालतले म्हणून, कारण आमची कालांगूट ही ट्युरिस्टीक प्लेस आणि कोण कसो येता कितें करता आमकां खबर ना। आणि मेन म्हणजे 24/7 आमची कालांगूट जागी आसता, पण जे कितें जाता ते कोणाक कळना आणि आमचे सामान्य मनीस आसता तांकां ते तितले दिसना, पण CCTV कॅमेरान जे हालचाली आसात ते दिसता। सो पुलीस हेचेर पळयत जाल्यार बारीक नजर आसता पुलिसाची आणि आमकां दिसता की जे आमी पळयना ते आमकां पुलिसांक ह्या CCTV कॅमेराच्या माध्यमांतून दिसता। आमकां फर्स्ट टायम असो आमकां कालांगूट पुलीस स्टेशनाचो हेल्प मेळलो की बाबा तूं घाल आमकांय बऱ्याक पडटलें म्हणून, आनी आमी मागीर हें फुडें एक पावल मारूंक वयतले म्हणून। तशेंच आमचो ट्रॅफिक सेलाचो PI जो आसा आमच्या मदें मिस्टर नार्वेकर, तेणेनूय आमकां खूब सपोर्ट केलो। जेन्ना आमी हे ट्रॅफिक आयलंड खोदता आसतना तेणेन आमकां खूब म्हणजे खूब आदार दिलो, ट्रॅफिक मॅन करपाक, डायवर्शन करपाक आनी ह्या दुसरे वस्तू पासून करपाक। म्हणजे दुसरे वस्तू म्हणजे आमकां लोक बसून हाडून मदें दवरतालो गाडयो, आमकां त्रास जाताले रस्ते रूंद करपाक पासून, पूण तेन्ना तेणेन आमकां खूब सपोर्ट केलो। आनी हे आयज तरी ट्रॅफिक आयलंड आसा जाल्यार हे सगळे क्रेडीट पयले पंचायतीक वयता, मागीर कालांगूट पुलीस स्टेशन आनी मागीर ट्रॅफिक सेल कालांगूट वयता। सो हे आतां हांगासर ट्रॅफिक आयलंड केला आनी हे कॅमेरा घातल्या। तशेंच आमी चिंतताले पंचायत चिंता की दुसऱ्या हेजेर रावंड एबावटाचेर घालपाक, लायक आतां सांगल्या त्या हिसपान आमचे सेंट एंटनी चॅपल, पिंट्यार हे सगळे आयज हांगा आमी CCTV इन्स्टॉल केल्या कालांगूट पंचायती तर्फे। सरान आमच्या एक बरो इनिशिएटीव घेतलेलो आहा, जो सगळ्यांनी सांगला, PIन, आमच्या डेप्युटी सरपंचान, आमच्या सेक्रेटरीन सगळे उरलेले आहा की सगळे हे CCTV कॅमेरा घातले ते एकदम बरे जातले। हितून आमकां कितें क्रायम जाले जाल्यार तेचो रिकॉर्ड मेळटलो।